Panem MLA Praveen Alekar has questioned former Minister Babu Asgaonkar's reported plans to return to Panem politics ahead of 2027 assembly elections. Taking a swipe at Asgaonkar, Alekar asked whether he had taken the people's opinion before leaving the constituency and said political claims cannot be made by returning suddenly. Asgaonkar's possible comeback has sparked discussion in the Panem's political circles. पळय तुका खबर आहा बाबू ह्या दिसांनी चालू हें करता कितें आपूण बीजेपीन बीजेपीन कोण आहा सद्या हांव आहा तो खंयची बीजेपी सत्ता तें हांव ना बीजेपीन आमी आसतना सत्तेन वा आनी खंयची टिकेट घेवन दुसरे घेवन हांगासर हें करता ताका ऑलरेडी लोकांक तो सांगच्या पयलीं ऑलरेडी ताका मडगांवां टिकेट दिल्ली न्हू बीजेपीची मडगांव वयताना तेणी आमच्या पेडणेकारांक सांगून गेल्लो तो सांगून वचोंक ना न्हू पेडणेकारांक ताका लागून आयज तो इवन परत हांगासर सोदता खंयच्याय हितून तो हांगासर परत टिकेट सोदता तुका तुमी क्वेश्चन करात न्हू खंयच्याय हितून तो टिकेट सोदता ते मदें तुका जाय थिंगासर तूं माकड उडक्यो मारतले तूं एकदां मडगांव गेले मडगांवसून रोखडो पेडणे येतलो पेडण्यासून आनी खंय तुका दिलें जाल्यार तूं आनी खंय वयतलें कशें हें करतलें रावो रे इंडिपेंडंट बाबू आतां कितें उरला रे तो जालो 73 काय 74 जालो मरे म्हातारो जालो मरे तो वयर वचपाचें हेका पावल्लो आहा मरे सद्या तूं आनी कितें तेजी मान पयलीं आलो ना पळय ह्या आयडींतली त्या आयडीन जायना ताका चलोंक जायना ताका आख्खी लोकांची दारां भोंवंक जातलें जाल्यार तें पयलीं विचार ताका कॅपॅसिटी ना म्हणटा तुजी कोण येवपाची कोणाची दाखोवया मरे कॅपॅसिटी आसली जाल्यार त्या टायमार ताका टिकेट दितले जाल्यार आनी खंयची कॅपॅसिटी ताका जाय पाट्यान मारगांव धाडलो आपण गेलो पाट्याचो आदेश मागीर कित्याक धाडलो तो पडटलो ताका थिंगा वचून उडोवपाचो आसलो न्हू पार्टेक तोय नाका आसलो न्हू म्हणून ताका पार्टेक धाडलो न्हू ताका आनी कितें कॅपॅसिटी नासली म्हणजे पळयता मार्गाव झाला गेल्या फावटी आतां परते जर तांकां आपयलें आनी तांकां टिकेट जाली जाल्यार तुमचें कशें कितें कोण आपयतलो तेन्ना पळोवया मरे टायम येता तेन्ना पळोवया मरे आतांच कितें शिता पयलीं मीठ कित्याक खातात तुमी पयलीं एमजीपीची मिटींग जाली पेडणे तुमच्या